Sorvespораच्या मनाक नवे गीत रोचून गाया. आमचे खातीर रोचोऱ्या ताणें करून दाखयल्या. Sorvespораच्या मनाक संतोषान हें गीत गायता. Sorvespораच्या मनाक संतोषान हें गीत गायता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पास्कांच्या काळाचो 5 आयतार पवित्र सभा समोर उमता. त्या सुमयार जेजूंत रिगून रावून बरीं फळां दिवंक, ऑर्ता बरीत क्रिस्ती जिवीत जियोंक आनी जेजू वरवीं सगल्याक खांद मारूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. तेच बराबर केरीत भाशेन ह्या आमच्या मिसांत आज आमचो आदलो पातकूर फादर जेसन वाज एफिरगोजेंत आपली सेवा दिवन गेल्लो तो काल सोंपला. देवान ताका 4 पातकांचें बोगसोणें आनी सासिंग विसव दिवंक ह्या मिसांत ताचे खातीर मागुया. तशेंच ताच्या कुटुंबाक ही बुजवण मागून घेवया आनी आमकां सगल्यांक भलायकेचें देणें मागुया. जीं जायते आमचे वांगडी एक कोवीड पिडेक लागून मरून गेल्यांत तांकां देवाच्या विसवांत जागो मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. महिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
ओगेपणान आमची मागणी करुया. सगल्या आमच्या फिरगोजकारां खातीर मागुया. सगल्या आमच्या फिरगोजकारांक आनी सगल्या लोकांक हे पेस्तींत निवार म्हूण मागुया. दोतोर नर्सी फ्रंटलायन वर्कर्स दुसरी सेवा करतात पिड्येवतांची कोविडाक सांपडलेल्यांची. तांकां राख सांबाळ जाणवाय कृपा दी म्हूण भलायकी दी म्हूण मागुया. आमच्याच घरांत कुटुंबांत कोण पॉझिटीव जाल्लो आसा, हॉस्पिटलांत आसा, तांकां भलायकी मेळूंक मागुया. जांची खबर आमकां आसा आमच्या मागण्याची गरज, तांकां हे कोविड-19 पिडेक लागून सोंसतात, तांचे खातीर मागुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचेर विस्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय. हो एकूच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जिवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता निरासवट चलयता सासणाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्म दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. सावलू जेरुसाल्यांत पावलो तेन्ना शिसांच्या जोब्यांक एकठांय जावंक प्रयत्न करतालो, पूण तीं सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरेपणी एक शीस म्हूण सोत मानूंक तीं फाटीं सरतालीं. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदुताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें शिव वर्तमान पोरगोटलें हें सगलें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बरोबर जेरुसाल्यांत भोंवूंक लागलो आनी उर्बेन जेजूचें नांवान प्रवचन करूंक ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवां कोडे उलोवून आनी तांचे लागीं उजत करतोच तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून बाबांनी ताका शेजारयेक व्हेलो आनीक हांगात हांवन ताका परत तार्सुसाक धाडून दिलो. आख्खे जुदेयेंत गालिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभा संवस्थांची येताली आनी सुमयाची भोक्ती करूंक आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन भरून ती वाडत वेताली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब. व्हडले सभेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. व्हडले सभेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. ताची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दादोशी जायसर खावंक जेवंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. ताची काळजां शांतीन जिवंक सदां काल. जबाब. व्हडले सभेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले हांव. सगले प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो गुडास करूं. ताचेशी परतून येतली सगळीं राष्ट्रां मेळूं. ताका पांय पडटलीं आनी ताका पांय पडटले संवसारांत सगळे व्हड व्हड मनीस. मातयेक पावतलीं तीं समेस्त ताचे मुखार मान बागयतलीं. जबाब. व्हडले सभेंत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. आनी म्हजो आत्मो ताचे मुखार येतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिणकांक सर्वेस्पराची खबर परगडटली.
अजून जल्मा येवंक नासलेले पोरजेक ताचें बरेपण अशीं गाजयतलीं हें सगलें केलां सर्वेस्परान. जबाब. व्हडले सोबेत सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतले. भाग्यो जिवाचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हणल्यार उतरांनी जिबेनूच न्हय, बोगोर कोन्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचो तसकोण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार जेगून एकेच कुणे वरवीं आमी स्वता प्रमाणें चलता म्हूण आमकां गमन येतलें आनी आमचीं काळजां ताचे मुखार आमी शांत करतले. कित्याक देव आमच्या अंतस्कोणा परस व्हड आनी सगलें ताका तावें. प्रितीच्या भुरग्यानो, आमचें अंतस्कोण आमी गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कडचें मेळटाच. कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी कोत्ताव. ही तर ताची आज्ञा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बाबार दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्ल्या त्या प्रमाणें एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सगळ्यांची येता आनी देव ताचे सगळ्यांची येता. तो आमचे सगळ्यांची येता म्हूण ही खुणां आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सोमी म्हणटा, म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावतां. जो म्हजे सवें रिगून रावता तो सुबां फळां दिता. Sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. जिवांव पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव कोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजें सवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून रोयतात आनी फळां दिता तो दर एक फांटो आनी अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटात. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचें सवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्या आपशींच फळां दिवंक जायनात. तशेंच तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात जाल्यार रावल्या शिवाय तुमच्यान फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जो म्हजें सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. कित्याक म्हजे वेरेंत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सवें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून रोयल्ल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात आनी म्हजें उतरां तुमचें सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हज्याशीच तुमी जावचें. ही म्हज्या बापाची महिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणे तुका क्रिस्ता.
मोकाळ बाबा भणीनो, क्रिस्तांव जिवीत वो क्रिस्ती जिवीत अर्थाबरीत जाता जेजू क्रिस्ताक चिटकून रावल्यार वो ताचे उदेशी वो ताचे वरवीं. A Christian life becomes fruitful and meaningful only in and through Jesus. क्रिस्तांव जिवीत अर्थाबरीत आनी फळवून जाता फकत सुमया जेजू उदेशी. आनी देखूनच आयच्या वाचपांत जेजू सांगता, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हज्यांत रिगून रावता आनी जाचे सव्याव रावता तो सुबां फळां दिता. बाबा भणीनो, म्हजें तुमचें क्रिस्ती जिवीत जेजू क्रिस्ताचेर बांदून हाडलेलें आसूंक जाय. आनी हाकाच लागून आमी पळयता भाग्योन पावलून कॉलोसकारांक बरयली चिटींत 2 स्वरांत 6 आनी 7 वडींत, जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी कसो घेतला तर ताचे एकवटान जियात. तुमचीं पाडां ताचे भितर कोल कोल रिगोयात. ताचेर तुमचें जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमच्या भावार्थांत अदीक गोड रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. बाबा भणीनो, ह्या उतरांत खोल समजणी आनी खोल अर्थ आमच्या जिविताचो आसा. जेजू म्हणटा सांगा ते भाशेन हांव पूण दाखवेल आनी आमी फांटे. जो ताच्यांत रिगून रावता तो ताचे वरवीं सुबां फळां दिता. बाबा भणीनो, कित्याक आमी जेजूंत रिगून रावंक जाय? पयले सुवातेर जिवाचें शिव वर्तमान 15 7वी वळ जे आमी आज वाचलां तें शिव वर्तमान ताचो दुसरो भाग सांगता. जेजू म्हणटा, आपल्या विरेत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. एपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग. जेजू कुशीन काडून आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. आनी हाका लागून पयली वस्त आमी जिवितांत फळवंत फळां बरीं जावंक, अर्था बरी जिवीत जिवंक जेजूंत रिगून रावंक. दुसरे सुवातेर आयच्या शिव वर्तमानाचो दुसरो भाग सांगता, जेन्ना आमी जेजूंत रिगून रावता तो आमची मागणी आयकता. बाबा भणीनो, दुसऱ्या भागांत ही वस्त मेळटा, तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. जितलो हांव जेजूंत रिगून रावता तितलो जेजू म्हजी तुजी मागणी आयकता. आनी हाका लागून दुसरे सुवातेर आमी ताच्यांत रिगून रावंक जाय. पयले सुवातेर जेजू विरेत आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. जेजू म्हणटा, एपार्ट फ्रॉम मी यू कॅन डू नथींग. दुसरे सुवातेर ताच्यांत रिगून रावता ताची मागणी तो आयकता. मातशें मुखार गेलें जाल्यार बाबा भणीनो, जेजूंत रिगून रावना ताचें सगळें कितें जाता? आयचें वाचप सांगता दुसरो भाग, जो मनीस जेजूंत रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. म्हणजे ताचें जिवीत ह्या संवसारांत कांयच न्हय, कित्याकूच उपकारोना. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, हांवें तुमी जेजूंत रिगून रावंक जाय. अदीक करून जेन्ना ह्या आधुनीक काळव्या दिसांनी आमचेर सगल्यांचेर आघात आयिल्लो आसा कोवीड-19 हे पिडेक लागून. कितलो लोक आमचो पिडेवून जाला, घोडेघरांनी आसा, हॉस्पिटलांनी आसा, संस्था आनी ताका लागून कुटूंब संस्था.
बाबा भणीनो, कोण आमच्या आदाराक पावतलो हे घडयेक? आयचें शिव वर्तमान आमी मनांत हाडलें जाल्यार बाबा भणीनो, आमी जेजून रिगून रावूंक जेजू आज असल्या वेळार आमकां आपयता. आनी कित्याक आमकां आपयता आपल्यान रिगून रावूंक? बाबा भणीनो, जिवाचें शिव वर्तमान 26 तिसान 7 वड सांगता. जेजू म्हणटा, म्हजेशी येता ताका हांव केन्नाच परो घालचो ना. Whoever comes to me, I will never drive away, or I shall not cast out. कोणूय म्हजेशी येता म्हणटा जेजू, ताका हांव परो घालचो ना. दुसऱ्या उतरांनी ताची मागणी आयकतलो, तो मागता तें हांव दितलो. फकत गरज आसा आमी बाबा भणीनो हे घडयेक असल्या आकांतांत हे पिडेंत जेजूशी वचूंक, कित्याक तो आमचेर परो घालिना. ही सेज, whoever comes to me, I will never drive away. हांव ताचेर केन्नाच परो घालचो ना. आनी हाका लागून बाबा भणीनो, आमी गरज आमच्या मागण्यांतल्यान जेजूक सोदूंक, जेजूशी वचूंक, जेजूक उलो मारूंक. माथेवाच्या शिव वर्तमान 7 वड सांगता, मागात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात दार उगडटलें, सोदात तुमकां गावतलें. बाबा भणीनो, ह्या कांताच्या वेळार आमी भावार्थान जेजूशी वचुया. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो जेजूंत रिगुया. लेट अस बी इमर्स्ड इन जीजस. जेजूंत रिगुया. आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेल्या जाल्यार बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयल्ले चिठीन 4व्या स्वरांत 13व्या वडींत आमकां अशीं उतरां मेळटात. म्हाका बळ दिता ताचे सवें हांव सगलें करूंक शकता. बाबा भणीनो, जेन्ना मनीस जेजूंत रिगून रावता, जेजू ताका बळान कुरपेन पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरता, जशे परी आमकां दुसऱ्या वाचपांत मेळटा. तो आमचे सगळें जियेता म्हूण आमकां ही खुणां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. भावा भणीनो, ताच्यांत रिगुया. कित्याक ताचे सवें आमच्यांनी सगलें करूंक जाता. I can do all things in the one who strengthens me. आनी हाका लागून ताच्यांत रिगुया. बाबा भणीनो, घडये आमकां दिसत देव खंय गेला. कित्याक हे वेळार असली पिडा आमचेर? आमी कितें वायट केलां? आज आयच्या वाचपांनी आमी गेल्या जाल्यार आनी नियाळ्ळां तातूंत गेल्या जाल्यार एक आठाप आमच्यांनी घेवंक जाता पवित्र पुस्तकांतलो. हे बरिवांक बरयले चिठींत 13व्या स्वरांत 5 वडींत ही उतरां आसात. हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी साणचो ना. हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी साणचो ना. आय विल नेवर लीव यू नॉर फॉरसेक यू. आनी हाकाच लागून जेजूशी वचुया, ताच्यांत रिगुया, ताचे वरवीं शुभां फळां आमी दिवया. आनीक बाबा भणीनो, आमी ताचे वरवीं जैत येवून जावंक पावतले. हांव आमेन. उबी रावया. सगलीं बराबर. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो. आंकवार मरीतान सोलमलो, पोंस काल ताणें कोस सोंसले. ता कुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो. तो मेल्ले मोदें देंवलो, साप मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयें शिवेन मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या,
काथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें बोगसणें कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. बाबा भणिनो, आमची थोडी मागणी भावार्थान बरोवन करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहिबान बिस्म साहिबान सगल्या बिस्पांनी याज्ञिकांनी मोतवाशांनी जेजूंत रिगून रावून आपले पोरचेताय बरीं फळां दिवंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान पोरजेचें आयकूंक आनी पिडेच्या कठीण वेळार पोरचेक सगलें बरेंपण दिवंक पोरचेक पावूंक आनी ह्या संकोश्टांतलें निवारूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान आमच्या कुटुंब जेजूक भेटोवंक आनी जेजूंतल्यान कुटुंबीक जिवीत फुडें व्हरूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांनी जायतो लोक पिडेक सांपडला. कोवीड-19 पिडेक लोकांचेर आकांत आयिल्लो आसा. असल्या परिस्थितींत बुजवण गोठाय भोळ फावो कर म्हूण आनी जी कुटुंबांतली वांगडी कोविडाक लागून मरून गेल्यांत तांकां सासीक विसो दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. खेरीत भाशेन सोंपलेल्या फादर जेसन वाज हाका देवान सोर पातकांचें बोगसणें आनी आपल्या राज्यांत शांती विसो दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जायती आमची मागणी आमच्या काळजां मनांत आसात. उगीच रावून ओग्यापणान आमची मागणी करुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, आमची मागणी आयक. तुजेरूच आमी पाती येता. तूं जा आमचें बळ आदार आसरो ह्या कठीण परिस्थितींत आनी सगल्यांक आमकां कोवीड पिडेंतली निवार आनी जांकां जाल्या तांकां पेकोवणी फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Tukas Bapa sur moce, ritau Tuka ekane. Tukas Bapa sur moce, dušes vekur kašele, moce hatke. Moše pajke, svitaku, auta koše. Duso mojmo, porko koru, šukovo, sopljam vivu. Tukas Bapa, Vita Tuka ekane, Tukas Bapa sur moce, duše ste korkašene, moce suke, moce duke, dolmore, Bahoj naši zavikoru, kušakaj tu životu.
म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतले हातांतले बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाखे पवित्र बेच्या बाबाक सोर्वेस्पोर मानून घेवंक उबे रावया. सर्गींच्या बापा जेजू कुरी दाखवेल आनी आमी तिचे फांटे आमचे मदें ताणें उपसयिल्लो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे पुरी आमची कालती बेठवणी तुका मानो आनी आमच्यो दोर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो कन्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाळटा. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जाला आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या प्रम योजनान आदल्या योजनांक सुपुनाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण करो यादनीक कोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोगल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीं येतात ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीचे वण जातोच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया.
गावून बाबार्थाचो गूठ परगटुया. Gesù melo, Gesù život zala, Gesù nowiane tono. Gesù melo, Gesù život zala, Gesù nowiane tono. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगड्यास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कुडेन रगत सेवथोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुरास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची अदीक करून फादर जेसन वाजाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन तुजे बागेवन धर्म दुतां सांज तुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगल्यांक भलायकी मागून सुमयाचे मागणे बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आयज आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवण्णारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशेन वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सुमयाक कास आमच्या काळजांनी शेवूंक जायना. हे वेळार ओत्मीक वाटेन ताका शेवुया आनी सगलीं बाराबोर दिमी घालून म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोशें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणोय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र कश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी सोशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगता सांगाती तुका वाकाणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुजे शीं पावूंक जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळुकांत आमी चलोना जावंक तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत आनी ह्या संवसारांत तावन एकलोच तो आमचें खोरें जिवीत. तर खंयच्याच बळाक वा बुलोवणेक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कोडींच निर्मू नाका. घुस्पा गोंदळ मनांत बोंबतेल्या शिकोवण्या मदें हें आमचें एकूच कडपा सारकें तीर सोत गोट धरूंक आमकां कुरपा दी. आनी आमी आमच्या सगल्या वोन ओमोळीक दिरवें राखून मुणगे जिवोन जेजू आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासनाक जिवें आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. एक कळवणी. मायाचो म्हयनो आमी सुरू केला. हो म्हयनो आंकवार मारयेक भेटयल्लो म्हयनो आनी हाका लागून खेरीत भशेन आमी अदीक भावार्थान भरून आमी तेर्स करूया आमच्या घरांनी आनी मागुया सायबिणीचो आदार हे कोवीड-19 पिडी आड झुजूंक आनीक ती आमकां पावतली. देखून मागता आनीक पावटी हांवें मॅसेज घातलेली आसा सगल्यांक. आमच्या घरांनी आमी अदीक नेटान भावार्थान भरून तेर्साचें मागणें करूंक. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे गांवची आस्कारीक तूं सगळ्यांक आमकां दूर सांबाळूं. बेसांव घाल गी दुर्गोराब्या संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गी दुर्गो
tuži Gospodburgi, Godajni Majamka, Dusza Viran Sambar Soda, Asumta Saimini, Ami tuži Gospodburgi, Godajni Majamka, Dusza Viran Sambar Soda.